जेजू विशांतली खबर हेरोदू परायाच्या कानान पडता. जेजू विशीं आयकल्लो हेरोदू सगळो कन्फ्यूज जाता. हेरोदेचें कन्फ्युजन वा गोंदळ आज सुवार्तेचें केंद्र. जेजू विशीं विविध जण विविध रितींनी उलयताले तें तो आयकता. थोडे तो जिवंत उठयलेलो जुवांव म्हळ्यार, हेर तो एलिया दिश्टीक पडला म्हणटात आनी हेर प्रावाद्यां पैकी एकलो म्हणटाले. हें हेरोदीक आनीकी चड कन्फ्यूज करता. कित्याक सुवार्थाच सांगता तशें ताणेंच जुवांक जिवेशी मारयिल्लें. जेजू उदेशी लोकांक जावं शिसांक जावं वा रायाक जावं सारकी जानकारी नासलेली हांगासर कळीत जाता. तरी तो एक प्रवादी म्हणलें जराल चिंतप तांचे लागीं आशिल्लें. आयचे सुवार्तेंतली हेरोदीची जेजू संबंदी उतरां आनी चिंतप लुकाचे सुवार्तेचे नदरेन भोव प्रमुख जातात. जुवांवचें शीस हांवेंच कापयिल्लें तर हो कोण जायत ह्या उतरांनी जेजूच्या मरणाची सावळी निशेता. आज सुवार्तेंत हेरोद जेजूक खुद्द पळोवंक आशेतालो म्हळां. हींच उतरां सुवार्तेच्या शेवटाक जेजूच्या पाशांवा वेळी जेजूची तणकी करचे वेळी उदेतली, खरी जातली. हेंच तें सुवार्तेचें विजन वा दूरदिश्ट. कित्याक लुकाचे सुवार्तेंत अध्याय 20 आनी 3 वाक्य 8 हातून अशें म्हळां, जेजूक पळोवन हेरोदीक भोव संतोश जालो. ताचे विशयान ताणें जायतें आयकल्लें देखून जायतो काळ तावन तो ताका पळोवंक आशेतालो. ताणें केलें एक पुणी अचर्यें आपूण पळयतलो म्हणल्या भरवशान तो आसलो. सुवार्ता मुंग धरून सांगता तशें जेजूच्या कश्टा मरणाक, कुर्सा मरणाक पिलाता बराबर हेरोदी कारण करत जातलो.